तुमच्यामध्ये? सर 2024चे मेजर गोंयांत मेन कितें घटना घडल्यो सर तेजे मेजर स्कॅम्स म्हणटात ते. मेजर स्कॅम म्हणल्यार म्हाका दिसता 2024 फूल स्कॅमा भितरूच गुंतला असं दिसता सरकार खंय तरी. स्मार्ट सिटी स्कॅम आसूं, जॉब स्कॅम आसूं, मागीर आतां लँड ग्रॅब स्कॅम आसूं, हे सगळे जे स्कॅम आसा ते सगळे पळयत जाल्यार म्हाका दिसता वर्सभर सरकार फक्त स्कॅमानूच गुंतला. स्मार्ट सिटीचे स्कॅम तर अजून सोंपना. केल्ले रस्ते परत फोडटा, फोडिल्ले रस्ते परत करता, परत केल्ले रस्ते परत फोडटा. आज पणजेन ते चालू आसा 1000 कोटीचो तो स्कॅम. जॉब स्कॅम इज अनदर बिगेस्ट स्कॅम दॅट गोवा हॅज सीन इन 2024. लँड ग्रॅब स्कॅम जो परत शांत जाता असो दिसतालो तोय परत भायर सरला. आनी SIT जो रिपोर्ट जाधव कमिटीन केल्लो, जाधव कमिटीचो रिपोर्ट सरकारा कडेन आतां दिवन म्हाका दिसता 6 म्हयन्या वयर जाली, पूण तो सरकारान काळजा कशी कित्याक घट्ट धरून बसला हेंय कळना. काल भारतीय जनता पार्टीच्या स्पोक्सपर्सनान एक स्टेटमेंट केल्लो की आम आदमी पार्टी आनी अलायन्साचे पार्टनर्स हे परत उलयता म्हणून लँड ग्रॅब स्कॅम, लँडाचे, पूण कांय डिटेल दिना म्हणून. सो आज हांवें म्हज्या ट्विटा मार्फतूय आज तांकां डिटेल दिल्या. लेट्स स्टार्ट वीथ दॅट पर्टिक्युलर प्रॉपर्टी फर्स्ट, मागीर फुडल्यो डिटेल्सूय दिता. त्या प्रॉपर्टीचे जालें कितें, खंय पावले, खंयच्यान मेळ्ळें, हे सगळे म्हाका दिसता आज फायंड आवट करपाची गरज आसा. गव्हर्मेंट हॅज बिकम गव्हर्मेंट ऑफ स्कॅम्स. प्रत्येक गोश्टीन स्कॅम आसता. मागीर तो प्रोग्राम आसूं कसलें जावं आनी कितें आसूं. मागीर अनदर बीग स्कॅम इज द स्कॅम्स ऑफ तुमचे इव्हेंट मॅनेजमेंटाचो सरकार जो आसा, इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्या निमतान म्हाका दिसता व्हडले स्कॅम गोंयांत जाल्ले आसा. कमिशन ऑफ 20% 40% अशें आमी आयकलां की इव्हेंट मॅनेजमेंटाचे जे इव्हेंट गोंयांत जाल्या ते सगळे इव्हेंट आज करता आसतना गोंयांत खंय तरी स्कॅमां जाल्लीं आसा. सो इव्हेंट चालूच आसा, स्कॅमां जायत आसा, कोटींची स्कॅमां जाल्या. सो वी कॅन कॉल दीस द year of scam, 2024 year of scam of Bharatiya Janata Party government. So according to you, apart from this, which are the major, with the most major? Job scam सगळ्यांक व्हडलो. सो जॉब स्कॅमांतलो व्हडलो स्कॅम, आय कॉल्ड इट द स्कॅम ऑफ द सेंच्युरी. हांवें जॉब स्कॅम ऑफ द सेंच्युरी अशा गोश्टी खातीर म्हणिल्लो कारण भारतीय जनता पार्टीचे पदाधिकारीच्या पदान मंत्र्यांचेर आरोप जाले आनी खंय ना खंय तरी जेन्ना हे आरोप जाले तेन्ना ज्या तरेन सरकार क्लीन येवंक जाय आशिल्लें ते खंयच क्लीन सरकार आयलो अशें दिसना. आनी ऑब्वियसली सरकार खंय तरी हातूंत गुंतला, सरकारांतले पदाधिकारी, भारतीय जनता पार्टीचे पदाधिकारी हातूंत खंय तरी गुंतल्यात हे आमी पळयलें. आनी कशे तरेन जॉब स्कॅमाची जी इन्व्हेस्टिगेशन जाली, इन्व्हेस्टिगेशन कशे तरेन वायंड अप जालें ते पळयत जाल्यार खंय तरी घाई गडबडीन सरकारान ते गुंडाळ्ळां अशें दिसून येता आमकां. आनी ताच्या मागीर व्हडलो स्कॅम म्हणजे लँड ग्रॅब स्कॅम. हांव ताका सगळ्यांक व्हडलो स्कॅम अशा खातीर म्हणटा की आतां जे पेपर्स भायर येता, आतां जे आमकां जो डेटा भायर येता तो पळयत जाल्यार खंय तरी सरकारांतले आमदारूय हातूंत गुंतल्या हे दिसून येता. आनी आमचे कडेन खुबशे पेपर आयल्या, खुबशे पेपरूय येतात, वाटेरूय आसात. आनी सगळ्यांक व्हडले इम्पॉर्टंट इशू म्हणल्यार जाधव कमिटीचो रिपोर्ट, जो कमिशन अपॉयंट जाल्ले ताजो रिपोर्ट जेन्ना आमी वाचता ताजे रिपोर्टांतल्यान ज्यो गजाली दिसून येता तातूंतल्यान खुबश्यो गजाली अश्यो दिसून येता की सरकाराक कारण कितें आसा तो आपल्या काळजा कडेन घट्ट धरून बसपाचो हो त्या हातल्यान दिसून येता. So another thing, there is Arvind Kejriwal gave an ultimatum to the Congress. What exactly it is? न्ही कशें आसा, कांय काँग्रेसचे पदाधिकारी आसा दिल्लीन, तांणी ज्या तरेचें कार्य थंय केलां तातूंतल्यान खंय तरी दिसून येता की भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर रावन तें काम केलां हे सामकें ठळक दिसून येता. तेन्ना आमचे बाब अरविंद केजरीवाल किंवा अतिशी मॅडम आसूं किंवा आमचे बाकीचे पदाधिकारी जे आसा, जे आमचे लिडर्स आसा, तांणी एक क्लियर कट मागणी केल्ली की काँग्रेस पक्षान इंडिपेंडंट जर दिसता जाल्यार तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून. आनी ती एक्शन जर घेना जाल्यार देर इज नो पॉयंट दॅट काँग्रेस पार्टी शूड बी पार्ट ऑफ अलायन्स, इंडिया अलायन्स. आनी ती मागणी केल्या की ते अलायन्सांतल्यान तांकां काडचें म्हणून. विशय दिल्ली पुरतो आसा, विशय देशा पुरतो आसा.
गोंयांत आमी अलायन्स म्हणून अजून पर्यंत एकठांय आशिल्ले अजून पर्यंत तो विशय गोंयांत येवना की आमी सेपरेट जावपाचे की एकत्रीत लढपाचे काय फुडें सरपाचे. इलेक्शनाक 2027 मेरेन टायम आसा. आमी सदांच म्हणत आसा, पयलीं म्हणटाले आतांय म्हणटा की भारतीय जनता पार्टी घर येतले गोंयांत जाल्यार खंय तरी जो 67% वोट शेअर जो स्प्लीट जाता तो स्प्लीट जावपाक दिवपाक जायना आनी ताज्या खातीर लोकांचे जे एस्पिरेशन आसा ताजो विश्वासघात कोणीच करचो न्ही. त्या हाच्या अनुसरून गोंयचो जो विशय आसा तो अजुनूय हांव सेपरेटूच आसतलो अशें म्हणटा. So in Goa, the alliance will be continuing. Alliance has been intact so far. Alliance is going to be intact. I strongly believe that alliance is the way ahead as far as Goa is concerned. But कोणूच कोणाचो डिपेंडेबल आसतना की कोणूच कोणाचे पांय धरपाची गरज पडपाक जायना अशें म्हाका दिसता. परत एकदा रिपीट करता, गोंयच्या लोकांचे एस्पिरेशन जे आसा की गोंयच्या लोकांचे एस्पिरेशन हें आसा की अलायन्स म्हणून आमी सगळे एकठांय रावन लढचे. कारण 32% वोट शेअरान जी भारतीय जनता पार्टी जिखता तातूंतल्यान ते इतलें करप्शन करता. तें करप्शन जर खंय तरी डिफेक्ट करतलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन लढचेच पडटलें फुडलें इलेक्शन. आनी हाच्या बद्दल म्हाका दिसता गोंयकारांच्याय मनान डावट ना आनी आमच्याय मनान डावट ना. आनी हांव मानता की काँग्रेस पक्ष आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं किंवा बाकीचे जे विरोधी पक्ष आसा तांच्याय मनान हाच्या बद्दल डावट आसपाक जायना आनी आसपाचें कारणूय आसपाक जायना. कारण गोंयकार सदांच चिंतता की आमी 67% विल स्टँड बाय वन युनायटेड फोर्स अगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टी. दॅट इज फॉर शुअर. So last time you said that there will be the meeting with the alliance. What happened today? नाही, आता क्रिसमस आसा, न्यू इयर आसा, हे सगळे जाल्या उपरांत बाकीच्यो ज्यो गोश्टी गोंया खातीर फुडें करपाच्यो आसा त्यो आमी करतले. म्हाका दिसता आमी तशे टचान आसा. कांय विशय जेन्ना आमी एकत्रीतपणे घेता म्हाका दिसता सरकाराक त्याच गोश्टीचो भंय दिसता. सगळ्यांत व्हडलो विशय म्हणल्यार तो सिद्दिकीचो जो इशू जाल्लो तांकां चड प्रॉब्लेम आशिल्लो की ती पेन ड्रायव्ह सुनील कवठणकाराक कित्याक दिली. हांव ट्रॅवल करतालो, हांवें वाल्मिकीक कॉल करपाचो प्रयत्न केलो, कॉल लागलो ना, म्हजी फ्लायट आशिल्ली. बेस्ट ऑप्शन देर आफ्टर इज माय गूड फ्रेंड हू नोज वेर माय कीज हावस वेर माय हावस इज फॅमिलियर विथ माय हावस. पूण हाजो प्रॉब्लेम ना आमच्या पार्टीक जालो ना काँग्रेस पक्षाक जालो. हाजो प्रॉब्लेम कोणाक जालो? भारतीय जनता पार्टीच्या स्पोक्स पर्सनाक आनी भारतीय जनता पार्टी हातल्यान आमच्या एकवटायचो तांकां इतलो भंय दिसता हें दिसून येता. सो आमी एकठांय रावन जर भारतीय जनता पार्टी विरुद्ध लढले जाल्यार तांकां हरोवपाचो दुसरो विचार करपाचो प्रयत्नूच आनी प्रश्नच ना. सो आय डोंट थिंक देर इज एनी अदर थिंग दॅट शूड कम अप इन एनी वन्स मायंड की एज अलायन्स वी शूड फायट दीस ऑर नॉट. येस, अलायन्स इज द वे अहेड. बट खंय तरी कोणी वांकडे तिकडे करपाचो जर प्रयत्न चलयत जाल्यार आमी एकत्रीतपणे ह्या गोष्टीक लढतले. दॅट शूड नॉट बी एनी डावट. पण सिद्दीकीचेर खंय तरी प्रेशर घालता अशें परिस्थिती आसा. पळय, सिद्दीकीक जी हें आशिल्ली, सिद्दीकीची जी पुलीस कस्टडी आशिल्ली ती X दिसांची आशिल्ली. ती सोंपच्या पयलीं ताका जेसीन धाडलो. पयलीं ताजो मॅडिकल टुरिजम जालो, मागीर ताका ज्युडिशियल कस्टडीन धाडलो. हाजो अर्थ सिद्दीकीचें इंटरोगेशन करपाची इच्छा खंय तरी पुलिसांक आसा अशें म्हाका दिसना. पुलिसांची इच्छा आशिल्ली ओपोजिशनाचें इंटरोगेशन करपाची, तांणी ती खास भागोवन घेतली. तातूंतल्यान कांय साध्य तांकां जालें ना. उलट सरकाराची ही गोश्ट उलटली. कारण ज्या तरेन ताजो व्हिडियो आयलो, ताजो सेकंड व्हिडियो आयलो, त्या सेकंड व्हिडियोंतल्यान कशें मॅनिपुलेशन घडलें, ताका कसो प्रेशरायज करून तो व्हिडियो काडून घेतलो हे ताच्या म्हाका दिसता हावभावा वयल्यान डेटा जो ताणें सांगलो तातूंतल्यान दिसून येता. पूण ताजेर इन्वेस्टिगेशन करपाची आज जबाबदारी पुलिसांनी घेवना. हाजो अर्थ कितें आसा तो म्हाका दिसता तुवें काडपाक जाय, हांवें काडपाक जाय, लोकांनी काडलाच. थँक्यू.